एक पुटी एका भावाचे दोग जाण बाबा आसले बाबा जाग्याचे इत्यार्थ जाग्याचे इल्ले समस्या आसले ते लागी लागी रावताले पूण ओ भाव केदाळाई एका किरेक करतालो देखून ह्या भावाक बुसकेचे म्हणून एका आनी एका व्हडल्या भावान धाकट्या भावाक बुसकेचे म्हणून व्हडल्या भावान थोड्या गुंड्यांक ओट्ट केले आनी म्हणे फाल्यां सकाळीं हांव मिसाक येता सकाळीं मिसाक येता तुवें त्या टायमार कालिंग करीजे म्हज्या भावाच्या घरा येजय ताका किडनॅप करीजे तो सकाळीं थंयसर तोठांत आसता सकाळीं तोठांत आसता थंय तावन ताका किडनॅप करीजे खंय म्हूण एका रानांत व्हरून मारून उडयजे तुमकां कितले पयशे जाय तितले दिता म्हणून ताणें सांगलें आनी पुरा अरेंजमेंट करून पुरा ताणें आयला हे पयशे एडवान्स दिल्यात आनी हो मनीस सीदा आयलो मिसाक आयलो कांय गोतूं ना मिसाक आयलो मिसाक येता आसतना ताका तेंत उतर मेळ्ळें खंयचें जर तर तुका तुज्या भावा वयर कितेंय तुका दुस्मानकाय आसा राग आसा द्वेश आसा जाल्यार तुजी खाणी वेदी मुखार सोड आनी उपरांत वस आनी राजी जा उपरांत येवन खाणीक भेटय आनी हें उतर मस्तपडी ताणें आयकलां त्या दीस ताका इतलें लागलें गे काळजाक कितलें म्हळ्यार एक भावाक ताणें दिवशी मारच्याक सुपारी दिल्या आनी ताणें कळ्ळें गे आनी ताका इतलें टेन्शन जालें हें उतर आयकून ताका भावाची बिरमो दिसली देखून तो मीस जावंक अवकाश ना धांवन आयलो आनी फोन केलें कोणाक त्या रावडीक फोन करता आसतना तांचे स्विच ऑफ हो भावाच्या घरा गाडी लागी धांवलो ते आयल्यात पळयलें ते येवनात तांचे गेटी कडेन रावलो थंय आनी त्या वेळार ते आयले गाडयेर येते आनी ताणें म्हळें म्हज्या भावाक कांय मारनाका ताका सोडा हेच्या सुवातेंतलीं उतरां खरी क्रिस्तीपणाची वा खऱ्या क्रिस्ती मौल्यांची एक दिरव्याची उतरां म्हणयत खरी क्रिस्ती जिवीत कशें दिसून येजय म्हणल्या विशीं हांगासर जेजू मातेवाच्या वांजेलांत आमकां दोंगरा वयल्या प्रसंगांत भोव अपुर्बायन शिकयता तो म्हणटा सिसांक तो म्हणटा फरिजेवांची धर्मदिश्ट खोटी ती कितें हेरांक दाखोवचे खातीर तांणी जिवोवचें तशें तुमी आसूंक नजो तांच्या धर्मदिश्टी प्रास चड बरी तुमची धर्मदिश्ट जावंक जाय तुमचें जिवीत जावंक जाय तुमचें नडतें जावंक जाय तुमचें उलोवणें जावंक जाय आनी तुमी तवळ सर्गेच्या रासांत रिगतल्यात आमी क्रिस्तांवां क्रिस्ताचे पाटलावदार आमची उतरां आमच्यो करण्यो आनी आमचें चिंताप सोम्याच्या उतरां करण्या आनी चिंतपा सारकें जावंक जाय तवळ आमी सोम्याचे खरें सीस वा पाटलावदार म्हूण दाखोवन दितले हांव तर आमची उतरां सोम्याक आराधन करची आनी आमच्यो करण्यो सोम्यातान पयस सरच्यो जाल्यार आमच्या उतरांक आनी जिविताक ताळ पडना आनी आमी सोम्याक साक्ष दिवंक शकना देखून आमी सोम्याचे आरसे आमी आरशा मुखार रावले कुडले आमी आरशान दिसून येता हांव कसो आसा तशेंच आरशान दिसून येता जर तर आमी उबी रावतना हांव कसो आसा तशें सोमी आसा म्हणलें हेरांक कडी जावंक जाय देखून जेजू थोड्यो संगती आमच्या मुखार दवरता तो म्हणटा तुमी रागार जावचे न्ही पळया कोण रागार रावता ताका निती सभे मुखार हारी जाय अरे एका मनशाक राग येता घेना राग आयल्यार कितें करतात तूं गाडी दिताय मागीर उरलें राग आयल्यार थोडे फावटी कितें जाता थोडे पाठी उलयता हांव वयगे थोडे राग आयल्यार बड फुट्टा हांव थडा थोडे राग आयल्यार उगवत रावता मागीर विसर सोडटा हांव वयगे थोड्यांचें आसा राग आयल्यार उगवत रावचें मागीर इल्ल्या वेळान कूल जाता सोडून सोडचें थोडे राग येता फटाफट उलोवचें मागीर इल्ल्या वेळान कांय ना सोडून सोडचें कळ्ळें गी ओके राग हर एकल्यांक येता पूण राग तो कंट्रोल करचें तो हतोटीन दवरचें म्हणजे मुठी भितर दवरचें आनी त्या रागा वरवीं कांय अन्याय जायना ते बरें पळोवचें म्हजें काम ओके म्हूण जातीक राग येता न्ही गी येता की ना म्हूण जातीच्या सिमटेर पांय दवरल्यार कितें जाता सोंपता की ना माजर जावं तुवें कितलेंय मोगान बसलें माजर जावं कितलेंय मोगान बशिल्लो पेटो जावं वय गे आड सप्तना लागीं गेल्यार राग येता पूण
मनशांक राग येवसो आनी मन जाती राग येवसो व्यत्यास आसा की ना आसा. मन जाती राग येयले कुडले सापता तांकां कांय चिंतिना ती. पूण मनशां राग येयल्या कुडले साबल्या जाताय जायना. मुखार खालें आसा बळीची राग येयल्या साबल्यार पक्क फातोर आयलो जाल्यार तुजे दांत मुवात रेडो विक्का न्ही आंकर साबूंक गेले फातोर तोंडान रे गेलो जाल्यार तुज्या काल जाता. देखून आमी राग गतपटी आमी व्यक्त करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमी मनशां देखून आमी समजणेची देखून आमचो राग समजणेन तो नियंत्र करूंक जाय की ओके. पूण थोडे रागार रावचे आसात. रागार रावचे म्हळ्यार काले उलयनासतना रावचें. काल मुसर बरो आसलो आकाश कालें जालें तोंड बळयना हो तोंड बळयना. काल मुसर बरो आसलो सांजेर ಒಟ್ಟು चा पियेलें हांव तेद्दे भितर हाका कालें जालें देवा म्हज्या. तोंड तूं बळयना उलोवंक उलयना. अशें आसात थोडे आसात थोडीं आसात वैगी अचानक म्हणलें बरी उलोवंकूच उलयना फोनी काडनात कांय ना. तें समानी तुका राग त्या मनशाचो आयलो जाल्यार तुका बेजार जालें जाल्यार तुवें ताचेर वचून सांगिचें अरे म्हाका ह्या संगतीन तुजें रे बेजार जालें राग आयलो कित्याक अशें जालें वैगी. एक पोटी एका मनशान एकल्या मनशाक जेवणाक आपयलें समजलें. जेवणाक आपयलें येता म्हळें ह्या मनशान पूण हाची आवय हुशार नासली आस्पत्रेक व्हरूंक आसलें देखून हाका वचोंक जावना. ह्या मनशाक तो मनीस आपयलो मनीस ह्या मनशा कडेन उलोवंकूच उलयना. पूण ह्या मनशा कडल्यान जेवणाक वचोना देखून राग आनी वचून मागीर ती सूख मागली अशें सांगलें ओके मागीर राजी जाली. थोडे पडी रिजन कळटा कित्याक राग केलो म्हूण समजलें गे. थोडे पडी अशें एका ग्रुपांत उलयतना फ्रेंड्सां सांगात उलयतना कळ्ळें गे उलयतना अशें एक उतर एका फ्रेंड्सान सांगलें ताका सांगूं ना कोणा सांगलें आनी एकल्या फ्रेंड्सान सांगलें कालें म्हणून सांगलें हां एक उतर सांगलें कालें म्हळ्यार ताचे एक केलें आसलें सांगतना कालें म्हणटात एक वाद विवाद चलतालो आनी म्हळें तुजें सदांय आसलेंत सोड सोड म्हळें तुजें सदांय आसलेंत सोड सोड म्हळें सांगिल्लें तुका तूं आसाय ताचे उपरांत तुज्या बगलेक आसलो मनीस उलयतना तुजे कडेन उलयतना राग फोन काडना. ह्या मनशाक बेजाराय कित्याक उलयना फोन केल्यार फोन काडना पळया तवळो कितें जाता कांयच कारण ना. ह्या मनशाक कांय सांगूं ना ह्या मनशाक कांय वायट करूं ना पूण ताणें नाका जाल्ले मतीन दवरून राग केला करून कोणाक बेजारी दिला ह्या मनशा ताच्या मोगाच्या इश्टा बेजाराय दिल्या आनी ह्यो मोगाचो इश्ट सुमार दीस ताका चिंतून न्हिदना कित्याक म्हळ्यार कारण नासतना कित्याक राग केला घेवन. थोडे बडी आसात म्हाका दुखलें म्हूण हांवें राग करचें आनी ती दूख कित्याक राग केलो कित्याक बेजाराय म्हणलें आमी विवारून सांगिना थंय सुकून पडता. आनी ह्या मनशाच्या नासमाधानाक कोण कारण जाता तो मनीस कारण जाता. कोण पळय रागार रावता तो मनीस कारण जाता. देखून तुका रागार रावचो अवकाश आसा जाल्यार कोण तुका राग हाडयला कोणें तुका दुखयलां तुवें ताच्या लागीं बसोवचें आनी सांगिचें अरे अशें म्हाका तुजेर बेजार जाला म्हाका तुजेर राग आयला देखून हांवें अशें म्हूण सांगिचें आनी तो मनीस तुका विवरण दिता तुका हांवें कांय करूं ना तुका हांवें कांय सांगूं ना तूं कित्याक बेजार करताय सांगलां जाल्यार सॉरी दूख जालां बक्षी म्हणटा आनी थंयसर राजी जावचें चान्सस आसता वय गे. देखून कोण पळय कांय सांगिनात रागार रावतात आनी राग मुठीन दवर उलयनासर रावतात तुजें समाधानय पाड करताय त्या मनशाचें समाधान पाड करताय पळय तसल्या मनशाक सनेद्रीन सभे मुखार दवरीसय म्हळ्यार जट्टेक उबो करीसय. दुसऱ्यान देवाचें उतर म्हणटा तुज्या हाती आसलेल्या मनशाक तुवें कुडी काडूंक नजो अरे पेद्दा तूं कालें गो पेद्दी हय वतना म्हणून जाता जायना. तूं कितलो बुदवंत म्हणून कितलो हुशार म्हणून वय गे. एका इस्कॉलांत एका टिचरीन भुरग्यां म्हणलें गे
न्हू तूं कांय प्रेजन नाय पेद्दी गंजे बेप्पी गंजे न्हू तुज्या माथ्यांत घालें शेण भरलें तुजें घर कितें गी तुजें घराणें कितें गी तुज्या माथ्यांत कितें आसा सगळ्या मुखार त्या भुरग्याक बेजार जालें पळय घरा वचून ताणें घालें गेलें न्हिदेच्यो गुडयो इतल्यो केल्यो मरो ना भुरगें वतलें पूण कारण कोण आं थोडे बडी सांगचें आसा देखून देवाचें उतर म्हणटा कोणाय की तुवें आरे पेद्दा म्हणूंक जायना थोड्यांनी तूं म्हणचें आसा तुका घालूंक वता पेद्दी गंजे खुशालाय म्हणटात खुशालाय म्हणचें दुसरें आनी सिरियसली म्हणचें दुसरें आरे पिशा म्हणूंक जायना कळ्ळें इगून तो तकलेन दिलो अस्कस जाल्यार तुवें म्हणूंक जाता कोणें ताका रचलें देवाक तें बरें दिसलें वय की तूं कोण पिसो म्हणटलो हां मस्त बटी आमी तोंडांतल्यान एक उतर येता पिशेंगांचें पिसो कोणसो न्ही तूं हुशार गी तूं बरो गी तूं सांगतलो पयलो पिसो वय गी देखून आमी चिंतीचें आमी हेरांक हिणसून उलोवचें न्ही ताचें तें अस्कत काय आसा आज मस्त जाणांक मानसीक समस्या आसा ना म्हणना वय गे न्ही थोडे कडेन थोडे आसून आसता मिसा वेळार पुरा आसून आसता ते समस्या आसूंक पुरो ताका पिशें म्हणचें गे ना जायना वय गे कांय थोडे माडा कडेन उडयतात थोडे कडेन माडये कडेन उलयतात हांवें बटी तोटांतल्यान येता एकलो माडये कडेन उलोवना तूं काय इतलें बरें घालता पोपळांक दिना कित्याक उलोवनता ताका पिसो म्हणचें गे जाता पाप तो ताजी बेजार आहे माडये सांगता इतलें उदक घालता इतलें हीट घालता पोपळांक कितें धांवताय मोठी जाल्याय पोपळां दिनाय तो पाप सांगता ताजे कडेन माडये कडेन उलयता हां आनी एकलो म्हणटा बळे तो सदां माडये कडेन उलयता इल्लो तकली अस्कत गी म्हणून पिसो म्हणून जाता जायना ताची बोगणां तो सांगता देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो आमच्या जिवितांत तकली अस्कत आसूं दी ना आसूं दी आमी कोणाकय बोट जकून तो तसो असो म्हणूंक जायना पिडेस्त म्हणयत कांय कळ्ळें तो इल्लें पिडेस्त म्हणयत अस्कत म्हणयत पूण पिशा म्हणूंक जाता जायना म्हणूंक जायना कित्याक म्हळ्यार आमी देवा मुखार लेख दिवंक आसा देवान ताका ताच्या सारकें स्वरुपाय सुजोवन रचला देखून ताका तुवें देवाची रचना ताचें सारकें स्वरूप देखून तुवें ताका मान आनी गौरव दिवंक जाय देखून उपरांत देवाचें उतर म्हणटा तूं वेदी मुखार काणी भेटोवंक येतना जर तुज्या भावाक या भयणीक कोणाक बेजाराय आसा म्हूण बगता गाडी दिल्या म्हणून बगता जाल्यार एक काम कर तुजी काणी थंय सोड म्हाका बलिदानां आनी अर्पणां नाकात म्हाका जाय दया न्हय बलिदान तुमी दयेन बक्षी जाय देखून पळया साऊल रायान फिलिपिकरांक सगळ्यांक चलवून हाडलेली आस्त सगळेली संपत तो म्हणटा हांव देवाक बलिदानां कुर्बान दिवंक बलिदान भेटोवंक हांवें हाडली समेल म्हणटा देवाक कितें जाय विधेयपण देवाक जाय दया आनी तूं विधेय नासतना तुवें बलयलेली हंकारान बडितना कोणाक फावो जातात ती देवा मानवनांत देखून जर तर तुज्या भावा भयणी कडेन राग दवरून तूं हांगा मिसाचें बलिदान भेटयताय काणीक वेदी काडताय जाल्यार कितें फायदो कोणी एकलो म्हणटालो की घरा वचून सकाळीं जावन येताना सकाळीं सदां सकाळ 6:30 मिसा येवची संवय गाद्या मेरेन येवची संवय सदां कळ्ळें गे एक दीस एकलो मनीस वयलें उदक सकयल गाद्याक सोडटालो ताका राग येयलो कळ्ळें गे तो म्हणालो कितें म्हज्या उदक तोटान गाद्यांतले तुज्या गाद्या सुटाय खंयच्या की मिसाक वचून येता मागीर तुका शिकयता म्हूण मिसाक वचून येता मागीर तुका शिकयता म्हूण एक फावटी एका भावाचें दोग जाण बाबाव आसले बाबाव जाग्याचे इत्यार्थ जाग्याचे इल्ले समस्या आशिल्ले ते लागीं रावताले पूण हो भाव केदाळाय एका किरेक करतालो देखून ह्या भावाक बुसिकेचे म्हणून एका आनी एका व्हडल्या भावान धाकट्या भावाक बुसिकेचे म्हणून व्हडल्या भावान थोड्या गुंड्यांक ओट्ट केले आनी म्हळें फाल्यां सकाळीं हांव मिसाक येता सकाळीं मिसाक येता तुवें त्या टायमार कालिंग करीचे म्हज्या भावाच्या घरा येजय ताका किडनॅप करीचे तो सकाळीं थंयसर तोठांत आसता सकाळीं तोठांत आसता थंय तावन ताका किडनॅप करीचे खंय म्हूण एका रानांत व्हरून मारून उडयचे तुमकां कितले पयशे जाय तितले दिता म्हणून ताणें सांगलें आनी पुरा अरेंजमेंट करून पुरा ताणें आयला हे पयशे एडवान्स दिल्यात आनी हो मनीस आयलो मिसाक आयलो कांय गोतून नासले मिसाक आयलो मिसाक येता आसतना ताका तेंत उतर मेळ्ळें खंयचें जर तर तुका तुज्या भावा वयर कितेंय तुका दुस्मान काय आसा राग आसा द्वेश आसा जाल्यार तुजी काणी वेदी मुखार सोड आनी उपरांत वस आनी राजी जा उपरांत येवन काणीक भेटय आनी हें उतर मस्तपडी ताणें आयकलां त्या दीस ताका इतलें लागलें गे काळजाक कितलें म्हळ्यार
एक भावाक ताणें जीवशी मरच्याक सुपारी दिल्या आनी ताणें कळ्ळें गे आनी ताका इतलें टेन्शन जालें हें उतर आयकून ताका भावाची बिरमो दिसली देखून तो मीस जावंक गावक आसतना धांवन आयलो आनी फोन केलें कोणाक त्या रावडीक फोन करता आसतना तांचे स्विच ऑफ हो भावाच्या घरा लागीं धांवलो ते आयले पळयलें ते येवनात तांचे गेटी कडेन रावलो थंय आनी त्या वेळार ते आयले गाडयेर येते आनी ताणें म्हळें म्हज्या भावाक कांय मारनाका ताका सोडा सोडून दी आनी म्हळें तूं एडवान्स दिले एडवान्स म्हाका कांय नाका तुमी ते एडवान्स तुमी दवरा म्हज्या भावाक मारनाकात म्हाका तूं जाय म्हणाल ताणें तांकां फाटीन धाडलें उपरांत तो भावाच्या घरा आयलो आनी भावाच्या घरा भावाक पुटलून धरन भावाचे पांय धरन सूख माग लागलो आनी म्हणालो बाबा कितेंय तूं म्हाका बक्षी म्हजी सूख जाली आनी तो भावूय ह्या भावाच्या बोगसाण्याक राखो नासलो तोय म्हणालो दट्टो हांवें तुका बोगसाणें मागोवंक राखो नासलो आस्ती विधी म्हणून दोगांनी एकामेका पट्टून धरले आनी म्हज्या मोगाच्या बोबडीनो त्या कारेजमाच्या काळार दोगांनी येवन सांगाता मीस भेटयले म्हज्या मोगाच्या बोबडीनो अशें घडीत जातात थोडी भीड जातात बरें मन आसचें देखून राजी जावचें बरें मन देवाचें उतर घेवचें पूण जर तर त्या भावान तें देवाचें उतर ताच्या जिवितान घेनातलें जाल्यार कितें जाता तें सांगा देखून देवाचें उतर म्हज्या मोगाच्या बोबडीनो आमकां राजी संदाना कारण जाता देखून म्हणटा तूं आनी तुजो वादी कोर्टीच्या वाटेर आसतनात ताचे लागीं राजी जा ना जाल्यार पळया तुमची केस इत्यार्थ जावची ना थोडे फावटी आमची केजी आसात माडा खातीर वाटे खातीर जागे खातीर न्ही गे एक फावटी अशें जालें कुटुंबांत बाबा मदें एका वाटे खातीर झगडें जालें आनी ह्या भावान कितें केलें फूल वय घाली ताच्या म्हज्या जाग्यांतल्यान येवचो आनी त्या भावाक वचोंक वाटत ना ताणें ताच्या घरा वचूं जाल्यार 2 किलोमिटर सुत्त घालून येचें हेणें लागीं आसलें देखून ताणें वाड्यांत पंचायतकी दवरली पूण ही पंचायतकी जाली ना मागीर इगर्जेंत पंचायती दवरली इगर्जेंत ती पंचायती पदऱ्या सांगाता जाली ना ताच्या उपरांत तांणी जाग्याडे या म्हळें म्हण येताना हांवें गेलो पंचायतकेक आनी तो म्हणटा कोण तो पाद्री पळयता आमची पंचायती करतलो म्हूण मांडो वयता कोणाक आयलो कळ्ळें कोण तो पाद्री पळयता मागीर थंय इत्यार्थ जावना पुलिसांक इत्यार्थ जावना मागीर ती केस जागाली कोर्टाक गेली कोर्टान जाली ती डिस्ट्रिक्ट कोर्टांत एकल्या बीन जाली ताणें हायकोर्टान एकल्या बीन जाली ताणें सुप्रीम कोर्टाक गेली तिशीत आसा मस्त वर्सां जावन पळया ल्हानसो एक विशय इतलोच एका भावाच्या घरा मुखार एक 5 सेंट जागो आसा 5 सेंट जागो कितलो 5 सेंट जागो त्या जाग्यार एक 4 माड आसात आनी एक पणसाचो रूख आसा कळ्ळें की एक तितलें दुसरें कांय ना तें कोणाच्या धाकट्या भावाच्या घरा मुखार आसा आतां व्हडल्या भावाच्या घरच्यांनी येवन सगळो दीस तांकां मस्त जागो आसा सगळो दीस आसचें ह्या 5 सेंट जाग्यार आनी गमती लांब गणपणाची कोण आयलीं कोण गेलीं कोण आयलीं ह्या घरच्या भावाच्या बायलेक तें किरी जावचें देखून ताणें म्हळें घोवा कडेन एक काम कर बैलांत आमचो 50 सेंट जागो आसा तो तांकां दिया वो 5 सेंट जागो आमी घाणग्या ते दाडांची किरी समस्या आसना न्हय ती आयकनात ताका समस्या तितलेत देखून ह्या धाकट्या भावान वाट बंद केली ते हेची 5 सेंट हेची वाट बंद केली पळया अशें लापडे सुरू जाल्ले म्हज्या मोगाच्या भावानीनो कोर्टींत उरले कळ्ळें गे एकलो भाव पाडच्या जालो कळ्ळें गे कोर्टींत कितें म्हळें तुमी त्या 5 सेंट जाग्यार येवंक ना माड आनी खंयचे लावंक नात खंयचे लावंक आसले बरीत आसूं ती म्हूण कळ्ळें गे ते 3 माड आसले गडगडे पडून ते माडी गेले आतां त्या जाग्यार माड नात पणसाचो रूख एका जागी नाका म्हणून आनी एकलो भाव विसरला पूण कोर्ट केस खंय आसा कोर्टींत इत्यार जाल्यार ते जावनात पळया जायते समस्या आसात देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो देवाचें उतर म्हणटा देवाचें उतर आसा तुजे मदें राजी संधान करचें सगळें देणी ह्या उतरांत हें आसात पूण तें तुका नाका म्हाका कोर्ट जाय देव तुका नाका म्हाका कोर्टींतलो जड्ज जाय हांगा जड्ज ओडलो की देव ओडतो आमकां देवाचेर पातयेनी ना कोणाचेर पातयेनी मनशाचेर पातयेनी म्हाका म्हज्या लॉयराचेर पातयेनी देखून हांव तें येता आनी केस ती मुंदरसून वेता म्हज्या मोगाच्या बाबडीन देखून उडास तोरी जाय आमी क्रिस्तांवां बक्षाण्याची मनशां बक्षाणे बरी जिवंक जाय एक फावटी बसार येताना हांव बसार येतालो एक बसार सिटीर जागो खाली आसलो हांव बसलो म्हज्या सायडीर एकलो मनीस बसून आसलो पयलें ताच्या सायडीन वचून बसलो म्हजी एक संवय उलोवची हाय म्हणून उलोवची हांव वचून उलयलां हाय नमस्ते दुरा तूंय म्हणालो हांव हांगा म्हणून उलोवन गेल्या कळ्ळें गी
उलोवन गेलें तूं घालें करता म्हणलो हांव पाद्र्या म्हणे हय पाद्र्या म्हूण हां बारीक कशी जाल्या का कळ्ळें गी पाद्र्या तो बरें कर तो लॉयर घेवन चिंता वतना हां तो म्हणलो तुमचो धर्म कितले बरो न्ही म्हणलो म्हाका खुशी जाली हांवें कलर लॉयर केलो म्हजो धर्म कितलो बरो कित्याक म्हणटा की म्हळें तुमच्या धर्मांत कितले सदां मिसां आसात आपत्याटी मीस आसा रित्यो आसात हां हांवें चिंतलें वय क्रिस्तांवचो की कितें म्हणून ना ना तो क्रिस्तांवचो न्ही आनी तेज्या उपरांत तो म्हणलो तुमच्या धर्मांत भुरग्यांक बरो दोतोर आसा भुरग्यांक बरो तरबेती आसा पुरा बरें आसा म्हाका भारी खुशी जाली हांव वयर वयर उबोवंक सुरू जालो गळे फुल्ल उबोवंक मागीर म्हणलो तुमच्या अंत धर्मांत संस्कार आसा संस्कार कळ्ळें की संस्कार आसात आनी ताच्या व्हरतो तुमच्या अंत खुमसर सक्रामेंत आसा हां पळया एक अक्रिस्तांव मनीस उलयता अशें तुमच्या खुमसर देखून तुमी येतात तुमची सगळीं लोकां येतात पथकां सांगता देखून तुमच्या समर्थेंत जीवघात उणें हांव उरलां गी म्हजें फुल्ल फ्लायट फुल्ल वयर गेलें हल्ल आव्हान आसा मागीर हांवें कुडसिलें आनकी खालें म्हळें तें न्ही आमच्या धर्मांत आमचे मस्त आश्रय आसात आश्रम आसात इस्कॉलां आसात कॉलेजी आसात बापाच्यान शिकयतात मात्र न्ही तांकां मोग दितात वस्तूर मात दितात न्ही खावंक दितात मात न्ही तांची सेवा करतात मात न्ही तांकां मोग दितात म्हणून थोड्या आश्रमाची नांवां सांगलीं टका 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 कळ्ळें की आनी हांव बरें उबोन आसा वयर फुल्ल तूं कितलो बरें सांगी लागलो लास्ट म्हणलो हांव मात उप्पाड तें पुरा आसूं दी हांव मात उप्पाड पुरा तें पुरा आसूं दी तुमच्या धर्मांत आसल्यो केजी तुमच्या धर्मांत आसल्यो गालाटो तुमच्या धर्मांत आसले म्हळ्यार दुस्मानकाय उरल्या खंयच्याच धर्मांत नात म्हणटना उरलां की म्हज्या मांड्या तोंडक्यान मारली बरें जालें हांव उबो नासलो म्हळ्यार वयर एकच बडी सगळा ठबाक्का मागीर ताणें म्हाका अशें अटॅक करूंक सुरू केलें तो म्हणटा तुमच्या पाद्र्या भविश्यान तुमच्या सिस्टरा विशयान इतल्यो केजी तुमच्याच लोकांनी घाल्ल्यो आसात तुमच्या पाद्र्या भविश्यान पेपरार तुमच्याच लोकांनी घाल्ले आसा तुमच्या भावा भयणी मदें कितल्या जाणांचे कोट ठकट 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 ठक सांगिल्लो नांव काण उरलां गे हांव हां हांवें म्हणलें हांव त्या जाग्यार देंवता म्हणून 2 स्टॉप पयलेन देंवलो तो म्हणटा आणखी स्टॉप येवंक आसा तुवें थंय म्हणलें न्ही ना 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 म्हाका अर्जंट काम आसा म्हण देवलो नातल्यार वो म्हाका थंय काडटा लागाड तुमी आसतात म्हज्या मोगाच्या बाबडीन पळया आमकां रेतीर आसात मागणे आसा कुमसार आसा तें आसा हें आसा पूण आमच्या थंय कितल्यो केजी नात सांगा कितले उलोवणें ना कितली दुस्मानकाय आसा हां पळया कितलीच आसा तुमकां बेजार जाता जाल्यार तुमकां पोट म्हणून दिसता जाल्यार एक फावटी आमचो इन्स्पेक्टर संदेश आसा न्ही ताचेर उलया कळटा तो म्हणटा आमच्यान जाल्ले इतले उरल्यांत खंयच्यानी ना उरलें जाल्यार समजतात आमची समजोवंक समजना म्हणटा तो वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया देखून हें आमी समजोवंक जाय देखून आयच्या सुवातेन जेजू बोवापूर म्हणटा क्रिस्ती जिविताची लक्षणां म्हळ्यार आयच्या सुवातेन तशें आमी जिवंक जाय राग द्वेश मोसर हगे कोर्ट केस आमच्या जिवितांत आसूंकूच नजो पूण आमी सोडूंक तयार ना न्ही गे बापाय आवय बापायची भुरगीं केस घालतात भुरग्यांचे आवय बापाय घालतात असली परिस्थिती आसा देखून उडा स्टोरी से देखून आयच्या पयल्या वचपान दी बोवापूर बाय म्हणटा जर तर तूं पातकी आसाय आमी सगळीं पातकी वय तशें जियेता जाल्यार आमी परिवर्तन जावंक जाय देखून आयच्या एझेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांत म्हणटा खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकां पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्यायनितीन चलत जाल्यार तो जियेतलो तो मरचो ना ताणें केल्ल्या खंयच्याय पातकाचो हांव आनी उगडास दवरचो ना आमी मस्त पातकी जर तर आमी परिवर्तन जाता जाल्यार देवा मुखार आमच्या पातकाचो एकच एक उडास हाडचो ना पूण हांव बरो आसून नितीवंत आसून बरेपणादार जर तर ह्या खोट्या मनशान केल्लीं पातकां हांवें निमाणी केलीं जाल्यार पळया हांवें केल्ल्या खंयच्याय बऱ्या कामाचो उडास देवाक आसचो ना कित्याक हांव एक अपराधी गतकी पातकी जाता म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो देखून आमी बरे आशिल्ले पाड जावं नजो पाड आशिल्ल्यान बरें जावया देखून आमी पाड आमी बरीं न्ही आमी पातकी जाल्यार आमकां बरेंपण बरीं जावंक आपोवणी दिता देखून एक बरें दोळे दांपया आमी सगळीं जर तर आमी देवाच्या उतरा विरोधी येयल्ले आसों जाल्यार समेलाकचें बक्षणें मागया कोता बक्षणें मागया आमी आमकां बक्षी
रागार जालें हांव कुबरो केल्यात कुडी काडल्यात मान काडला केसी गेल्यात कंप्लेंट दिलां तें केलां हें केलां जाल्यार सुमें लागचें भोगसाणें मागया एकामेका सोडदोडीन देवाचें उतर आसा तेन्ना तांकां न्याय करून दिता नीत करून दिता त्या उतरा खाल जिवंक सुमया आदार मागया आमेन.